पर्ये 70 हांगसर श्री भुमिका देवस्थानाच्या शिगमोत्सवांत होळयेच्या 5व्या दिसा फामाद घोडेमोडणीक सुरवात जाता। हिंदू मुसलमानां मदीं एकचार दाखोवपी ही घोडेमोडणी 6व्या दिसा सांखळेंत दाखल जाता। तुळशी मळा एका थारिल्ल्या पवित्र थळार घोड्यांक न्हेसयतात। न्हेसयल्ल्या उपरांत घोडे रोमटाच्या साथीन वाजत गाजत दत्तवाडी सांखळेंत दाखल जातात। ह्या सुवातेर आशिल्ले मुसलमान भाव हजरत बाबर पीर दर्ग्यार घोडे पावतकर विविधतायेन पुजा करतात। उपरांत घोडे सांखळेंतल्या बाजारांतल्या मानाचे मांड आनी पारंपारीक मानाच्या घरांक भेट दिता। खूब वर्सांनी येता आनी आमी तांकां मागीर हार घालता आनी तेंचे उजवातीचे पावडर आनी फुलां दिता तांकां। मागीर तेंचे देवाचे हे करून मान करून ते वयतात। सर्वीस केल्या त्या 40 वर्सान हांव पळयता जो कितें मान दिवंक जाय ते सुद्दां येता हांगासर ह्या देवाक मान दिता आनी मागीर आपले फुडें वयतात हे करून। अशे तरेन उत्सव आनी हे हांगासर सगळे मुस्लीम बांधव ते तांकां सगळ्यांक मागीर च्या पाणयाचो थंड बिंड कितें दिवन सगळ्यांक मागीर हांगासून ते चल्ले फुडल्यान। आमचे जे पर्याचे देव येता ते घोडे येता ते कितलीशीच वर्सां जाली। आमचे बाबलपीर देवाक पयलीं हांगा येता ते हांगा पांयां पडटा आनी आमी तांकां हार घालून तेंचें स्वागत करता। तांकां तोंड गोड करता तेंचें। मागीर तशेंच ते आपले हांगा सगळे तेंचे कार्य करून मागीर ते फुडें बाजारांत वयता तेंचे बाजारांत देवाक वयता। खूप पयलींची प्रथा ही आतां हे कमीत कमी 500 ते 600 वर्सां जाली। पारंपारीक तेंची हे आसा। पयलीं ते बाबलपीर देवाक हांगा येता हांगा पांयां पडून हांगा ते मागीर फुडें वयता। ही परंपरा अजून चालू ही परंपरा खूब वर्सांची चालू आसा आनी हांव देवा कडेन मागता की ही परंपरा अशीच चालू उरची आनी अशेंच आमचे मोग उरचो आनी एकामेकाक आमी पावचे। पर्याचो हे माझे सगळे ग्रामस्थ पर्याचे वर्ष पद्दती प्रमाणे आमी सांखळे घोडेमोडणी जाता आमची। आतां ती तुळशी मळ्यान आमच्या पळय तांकां सगळं बरें रितसर न्हेसयता सांगळे केले वयता आनी मागीर आमच्या सांखळे ते नाचत येता रोडार। मागीर येयल्या उपरांत आमचे बाबलपीर आसा थंय भेट दिता। थंय भेट दितल्या उपरांत मागीर सरळ आमचे शिमा आसा मारुती देवूळ आसा आमचे सांखळे थंयसर शिमा लोगन केल्या उपरांत मागीर मदीं बाजारांत मेळामेळ जातली। मेळामेळ जाल्या उपरांत आमचो सप्तशतीचो मांड आसा थंय मांडार वचून तेजी विधिवत पुजा जातली। थंय ओटी बिटी भरली वयतली आनी थंयच्यान मागीर आमचे सायडीक मांड आसा सांखळेचे तांकां भेट दितले आनी थंयच्यान मागीर आमी परत रिटर्न गेले वयतले पर्या। तो दीस म्हटल्यार आयज काल आमची गांवांत घोडेमोडणी जाता। गाड्या ती जाली सोंपली रातच्या उपरांत आतां आमी सांखळे येता देवाचे भेटी कशे येता न्हू त्या निमतान घोडेमोडणी आमची सगळी पर्या पावतून मागीर सांगता आमची आतां तुळशी मळ्यान पावले की मागीर सांगतात तुळशी